आमच्या समया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू देवाची कृपा आमकां सांगात हाडटा ह्या साबाताच्या दिसा समयाच्या दिसा ह्या आयताराच्या दिसा तर सांती सेम त्रिंदादीक मान करून बोपय सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी आमचो वेळ करची बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. हांव म्हाका जाय तांकां म्हजी काकूळट दाखयतलो. म्हाका जाय तांकां हांव म्हजी काकूळट दाखयतलो. रोमाकारां बरयल्लें पत्र अध्याय 9 ओळ 15. Romans chapter 9 verse 15. I show mercy to whom I want to show mercy. तर मोगाचे न्हू आमी देवाक मोगाची देखून आमचे ताणें दया दाखयल्या काकूळ दाखयला. आज आमचेर तो आशिर्वाद घालचेर आसा. त्याच समया जेजूक भोवपवीत सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया गावन तें गीत तुजें मुखां मोहळां हांव पळोवंक आशेतां तुज्या हजरपणांत हांव जियोंक आशेतां. आमच्या दैवीक गायनां कंताराच्या बुकांत कंतार नंबर A18 ऑन पेज नंबर 28 पेज नंबर 2828. तुझे मुखां मोळां पळोवंक आशेतां तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या तुझे मुखां मोळां पळोवंक आशेतां तुज्या हजरपणांत जियोंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. तिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवोन दारा. सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टां दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायेन बळवून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणां सांगात तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. तिंबेर पडोवन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवोन दारा. सर पडोवन तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. पळय मोगाच्यान आमकां आमी ताका समर्पण दिवया. आमच्या पिडे शिडे वेळार तो आमकां पावता. कश्टान असता वेळार तो आमकां आदार दिता. आमची सगळीं पातकां बगसून आमकां तो काकूळ दाखयता. कितलो बरो वर्तो महान मोवाळ मोगाळ देव आमचो ताचे सरशी आमी धांवून येवया. पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता. कष्टा नष्टा वेळार आदार तूं जाता.
मोजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळतारा तूं बक्षिता पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कष्टा नष्टा वेळार आधार तूं जाता मोजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुळतारा तूं बक्षिता आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सर्वोंडारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सौम्या समर्पिता हालेलुया हालेलुया हाले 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Use the gift of tongues. भासांचे देणे देवान तुका दिला तुझी बरी जीव देवान दिला बरो ताळो तुका दिला हो वापरपायाचो सुमाधुर ताळो देवा खातीर तो वापर देवा घरकांनी होगळापची स्तुती कर आत्म्या म्हज्या सुरेश्वराची स्तुती कर तुझे सगळे अंतस्कंताची स्तुती करून दी आत्म्या म्हज्या सुरेश्वराची स्तुती कर तुझे एकच एक उपकार तो विसरा नाका सर तुजी पातकां बक्षिता सर तुजी पिडा कोण करता तुका नासाच्या कोणान तो तुका निवारता तुझ्या माथ्यार मानस आनी महिमेचो मुकुट तो दवरता गरुडा बरी तुझे तरणाट म्हणतो नवे करता बऱ्यांतल्या बऱ्या वस्तूंनी तुका दादोशी करता तुझ्या पातका प्रमाणे तुझ्या लागीं वेव्हार तो करिना दयाळ मोवाळ तो काको दाखयता हालेलुया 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 सर तुझ्या गरजा निभावता हरी एक तुझ्या गरजो तो तीर्सिता यू आर ही प्रोवाइड्स फॉर एव्हरी वन ऑफ युअर नीड्स ऑल युअर नीड्स विल बी गिवन ऑल युअर नीड्स विल बी फुलफिल्ड you will be satisfied, you will be satisfied the full. He will bless you until your cup overflows. Your treasury overflows with blessings and treasures and wealth and all the blessings. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. केदे वर्तें भाग आमचे ह्या साबाताच्या दिसा सोम्याच्या दिसा सोम्याच्या हाजरपणांत आमी रावचे आनी सोम्याचो अनुभव आमी करचे ह्या संवसारांतच आमी आसा तरी सरकार देवाच्या सिंहासना मुखार आमी दिमयेर पडचे नमस्कार करन प्रणिपात करचो नमान करचें तेका अर्घ आनी होगळाव दिता आसतना मोगाचे न्हू देव आमच्या कोपांत आमच्या त्या स्टोर हावजांत आमच्या लॉकरांत आमच्या दास्तान करच्या जाग्यार बरो नोमतोच्या बापान आमकां तो फाव करता बरी भलायकी शांती समाधान सुख संतोष दादोसकाय ताजें हाजरपण आनी आमच्या कुटुंबांत बरेंपण आमच्या भुरग्यां बाळांचेर आनी भुरग्यांच्या भुरग्यांचेर आमच्या संततीचेर आशिर्वाद मारनी आमचे पुर्वसां पैकी कोणी मरण पावल्यात तांकांय थंयसर सर्वेस्पर देव आमच्या मागण्याच्या वय आमच्या मागणे आयकोन सर्वेस्पर देव दया दाखोवन आमच्या पुर्वसांकी पुलगतलीं तो सुटकाला पळयतलो पुलगतली आत्मेय तो बचाव करतलो अशें मोगाचें न्हू आमी हरी तरान देवाक मानवतले आमच्या जिवितांत आमी सुवार्ता प्रगट करतले आमी देवाचे जावन संपूर्ण तरान रुपांतर जाल्ले जावन आमी जियेतले हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर मोगाचें न्हू आज थोडीं देवाचीं उतरां आमी आयकुया आनी आमच्या काळजांत जगोवन दवरया आनी त्या उतरांचेर आमी नियाळ करया रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 9 वळू 15 रोमन्स चॅप्टर 9 वर्स 15 कित्याक सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें
म्हाका जाय ताची हांव काकोळट करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कण वळाय दाखयतलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा कित्या सर्वेस्परान त्या सर्वेस्परान मोइशेक म्हणे म्हाका जाय ताची हांव काकोळट करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कण वळाय दाखयतलो. म्हाका जाय ताची हांव काकोळट करतलो आनी म्हाका जाय ताका हांव कण वळाय दाखयतलो. ओय समिया जेजू हांव तुका जाय देखून तूं म्हाका काकोळट दाखयताय. ओय समिया जेजू हांव तुका जाय देखून तूं काण वळाय दाखयताय. आयच्या दिसा या साबाताच्या दिसा हे आराधन करचे भाग तुवें म्हाका फोव केलाय. ह्या बोपय सक्रामेंतांत तूं खरोच हजर आसाय. तुजें आराधन करतना तुजी स्तुती करतना हर एका म्हज्या गरजांनी तूं भोंवताय. तूं मोवाळ देव, कणवळेचो देव, दयाळ देव, मोगाळ देव, मोवाळ देव. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. निर्गमन बुक अध्याय 22 ओळ 20 आनी 7 या आमच्या कोंकणी ट्रान्सलेशन 20 आनी 6 म्हण घालां थंयसर. निर्गमन 22 आनी तांतूं 26 ओळ. अन्याय भोगतलो म्हाका भोब मारी जाल्यार हांव ताका आयकतलो कित्याक सर्वेस्पर देव दयाळ. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा अन्याय भोगतलो वा कश्टांतलो वा दुखांत आसलो देवाक भोब मारी जाल्यार देव म्हाका आयकतलो कित्याक देव दयाळ. ओय समिया जेजू तूं दयाळ, मोवाळ आनी काकोदार. म्हजे कस तूं जाणाय. हांवें सस्तो अन्याय तूं जाणाय. हांवें सस्ची ती दगदणी तूं जाणाय. म्हजे समस्या तूं जाणाय. म्हजी भिरांत तूं जाणाय. म्हजे अपधैर्य तूं जाणाय. म्हजें निरासपण तूं जाणाय. हांव तुका बोब मारता. तूं म्हाका आयकताय. हांव तुका बोब मारता. तूं म्हजी काकोद करताय. तूं म्हजी बिरमत चिंताय. म्हजेर आशिर्वाद घालताय. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. मोगाचें न्हू आनी एक देवाचें उतर आमी घेवया. लुकाच्या वांजेलांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा 7व्या अध्यायांत थंयसर 13व्या बळीर. लूक चॅप्टर 7 वर्स 13. नायेन गांवची विधव स्त्री एक पळयतस समियाचें काळीज खणवळायन भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका. कितले अपुर्बेची उतरां मोगाच्यान जेजून सांगिल्लीं. लूक चॅप्टर 7 वर्स 13. हर एका रडत्या स्त्रियेक, रडत्या दादल्याक, हर एका रडच्या व्यक्तीक समी जेजू म्हणटा नायेन गांवची विधव स्त्रियेक पळयतस समियाचें काळीज खणवळायन भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा नायेन गांवची विधव स्त्रियेक पळयतस समियाचें काळीज कणवळ्यान भरलें. रडा नाका म्हणालो तो तिका. वय समिया जेजू म्हजे कश्ट पळयत आसतना, म्हजें दूख पळयत आसतना, म्हजे अनवारां पळयत आसतना, म्हजे समस्या पळयत आसतना, म्हजी पिडा शिडा पळयत आसतना, म्हजे तातवार पळयत आसतना, म्हजी दुबळीकाय पळयत आसतना, म्हजी दळदीरपण पळयत आसतना तूंय रडताय समिया. आनी तूं म्हाका म्हणटाय रडा नाका, निराश जाय नाका, देदेस्पर जाय नाका, भिये नाका, खावचे नाका, धंडळ नाका. वय समिया जेजू तुजे थंय हांव धैर्य घेता. तुजे थंय हांव बरोवसो जोण घेता. तुजे थंय आसा म्हाका संपूर्ण पातयेणी. हांव रडाना समिया, हांव निराश जायना समिया, हांव देदेस्पर जायना समिया. हांव तुजे थंय सर वस्तू जोडून घेता, यशस्वी जाता, जैतेवन जाता. हर एक येवजण म्हजी तुंच पंथा पावयताय. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. मोगाचें न्हू आमी मागलेलें हर एक आमचो समी जेजू दिवंक तो सदांच तयार आसा. त्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी म्हणया ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರು ಇಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. आमच्या दैविक उलो रैतर मंदिराचो कन्नड बूक जावन आसा दैविक मधुर गीतेगळ. तुमच्या लागीं ना जाल्यार तुमी आमच्या स्टॉलाक म्हणजे आमच्या ऑफिसाक दैविक ऑफिसाक फोन करियेत. ऑनलायन तुमकां आमचे फोन नंबर मेळटा आनी तुमी सांगेत हो बूक तुमकां जाय म्हळ्यार तुमच्या घराच पोस्टार तो येता दैविक मधुर गीतेगळ. आनी हांतू कंतार नंबर E27 E20 आणि 7 E27 ಆನ್ ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 78. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನನಗೆ ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೆ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. Hallelujah,
ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನು ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನು ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಾನು ನಂಬಿದಾತನೇ, ನೀನು ನಂಬಿಗಸ್ತನೇ, ನಂಬಿಕೆಯ ಹುಟ್ಟಿಸಿ ಪೂರೈಸುವಾತನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. येदवरते भाग आमचे, आमका कसलीच बिरांना, आमका कसलीच कावजेणीना, आमका कसलेच आपदा येतना. आमचो स्वामी जेजू आमच्या सांगात आसा. आमका जैतला पळयता ताचे ती संपूर्ण परिपूर्ण जैत, सोडका सोडवण, आंतरिक बरी भलायकी हर एक आमी जाण घेता. कसली स्मार्ट मंत्राची सगत आमकां कांयच करूंक जायना. जादू मंत्राची सगत, काळोखाची पदवी, इवन ब्लॅक मॅजिक, सॉर्सरी, any kind of evil powers cannot have any control over us, for we are victorious in our Lord Jesus Christ. Hallelujah. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಓ ಕೃಪಾ ಪೂರ್ಣನೇ, ಮನ ಮರುಗುವಾತನೇ, ನನ್ನ ಜೊತೆಗಾರನೇ, ಇಮ್ಮನುವೇಲನೇ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ, ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ, ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ, ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ. येदवरते भाग आमचे. मरणाचे जैत वेल्लो स्वामी जेजू आमचो देव, खरो देव, नीज देव, एकच देव. त्या स्वामी जेजूच्या नावाक सर्गी, संसारी, पाताळी हर एक दिवी भागवत, हर एक जीवेन परगडीत जेजू जावन आसा स्वामी देवा बापाच्या महिमेक. त्या स्वामी जेजून देवसारा सैतानाक आपल्या पायांतळा मस्तून ताणे संपूर्ण तरान पाडाव केला. वय सर्गा संसार असो रायतो, सर्गा संसार असो देवतो, सर्गा संसार असो सोडवणदार त्या देवाक या बपय सकामेंतांत आमी आमच्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी पळोवन ताचें आराधन करचें. केदवरतें भाग आमचें. वय ताचें मोगामळ आमकां दिसून आसा. ताच्या मोगामळाचो परजळ तुमच्या जिवितांत तो प्रकाश भरीत करन आसा. त्या देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ, ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ, ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ. ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ, ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ, ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ
ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಮರಣ ಜಯಿಸಿದಾತನೇ ಜೀವಲೋಕದ ರಸನೆ ಪುನರುತ್ಥಾನ ಜೀವವು ನೀನೆ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ನಿನ್ನಂತೆ ಯಾರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ದೇವರಿಲ್ಲ ನೀನೇ ನನಗೆಲ್ಲ ನನಗ್ಯಾವ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ ನಿಮಗೆ ಸ್ತೋತ್ರ Elohim Adonai El Gibor Yehovah Jireh Yahweh Yehovah Nissi Yehovah Shammah Yehovah Makadish Yehovah Rapha Yehovah Rofika Hallelujah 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 बहु पवित्र सक्रमेंतलो मोगाचनो जेजू म्हज्या लागीं तुज्या लागीं उलोवन आसा आमच्या काळजाच्या गुंडाळ्यान तो उलयता ताचो ताळो आयकोंक आमी प्रयत्न करया लेट अस लिसन टू हिज वॉयस एंड देन वी विल हॅव पॉवरफुल मोमेंट्स वेन गॉड सीज यू एंड मी आमकां मोगाचनो भोव अपूर्वाचे सुमधुर घडयो आमकां मेळटल्यो जेन्ना देव उलयत आसतना आमी ताका आयकता सोमयाक आमी आयकुया आमच्या जिवितांत सुमधुर घडयो आमी अनुभव करया प्रेज द लॉर्ड सोमया सांगता सुमधुर घडयो निशय जावन हर एक आयतारात देवीक लोरेत मंदिरांत मोगाचनो एका वराचें आराधन आसता सगळ्यां खातीर आमी मागता सगळ्या संवसारा खातीर हर एकल्याच्या घरचा बसत मागता देवीक लोरेत मंदिरांत जायत्यो विनवणी येतात थंयसर विनवणेचे बॉक्स 2 आसात थंयसर बरोवन घाला पिटिशन्स म्हणून मध्यस्थिके प्रार्थनेಗಳು म्हणून कोरिकेಗಳು म्हणून आमच्या आराधनाच्या कपेलान आमच्या दैवीक लोरेतीर मंदिर गांधी मैदानाच्या मुखारच आसा कार्नाड मुल्की हांगासर थंयसर प्रधान द्वारांतल्यान त्या दारांतल्यान त्या गेटींतल्यान भितर सरतनाच मुखारच दिसता भोव अपूर्वेचें कपेल वयर आसा विनवणेचें कपेल इंटरसेसरी चॅपल सकला आसा आराधनाचें कपेल आनी आराधनाचें कपेल भितर रिक्तस थंयसर सक्रमेंत उक्तोच आसा दीस आनी रात मोगाचें लोक थंयसर वेळ कशिता आनी ताच्या दोनी कुशीन विनवणेचे बॉक्स आसा तातूंत जायते जाणां विनवणे घालतात आपले कश्ट आपले अनवरां आपले तातवार आपले समाशे आपली दुखां सगळीं बरोवन घालतात आनी थोडीं जाणां ईमेल धाडटात आनी थोडीं जाणां वॉट्सॅपाचेर आमकां मेसेज धाडटात ऑनलायन धाडटात आमचें ॲप आसा डिवायन कॉल सेंटर ॲप तातूंत धाडटात आनी मोगाचें सगळें थंयसर विनवणी घाल्ल्यो काण आमी वयल्या कपेला करता सदांच थंयसर विनवणेचें मागणें आसा भोव पळय सक्रमेंत 2 सक्रमेंता समोर 2 हे विनवणे 2 मोगाचें आमी मागता आसता आनी अशें मागता आसतना मोगाचें आमकां देवाचो ताळो आयकता आमी देवा लागीं उलयता आनी देव त्या सर विनवणेचेर आशिर्वाद घालता आनी सर्वेस्पर देव उलयत आसतना आमकां तो न्ही जावन आयकत जाल्यार मोगाचें आमच्या जिवितांत भोव सुमधुर अनुभव आमकां जाता आमच्या जिविताचे सुमधुर घडयो हो पळय सक्रमेंतच्या पांयान ताळा ताचो ताळो आयकून आमी अनुभव करिसे मोगाचें तो म्हाका तुका काकूत दाखोवंक आयकत आशेता तो काकूत दाखोवंक आशेता देखून मोगाचें भोव पळय सक्रमेंतचें आराधन करता आसतना मोगाचें आमी समया जेजू लागीं मागया समया जेजू आमी मागता आमच्या वैयक्तीक तेसां पासत माथ्यातान पांयां पर्यंत आमकां संपूर्ण बरी भलायकी दी हांगासर ह्या आराधनांत वांटो घेतल्या
ह्या आराधनांत म्हजे सांगात मेळच्या सगळ्या संवसारार खंयसर आसल्यार समी जेजू तांकां माथ्यातान पांयां पर्यंत संपूर्ण बरी भलायकी दी तांकां कातीची स्कीन गुड हेल्थ ऑफ देअर वेल बिईंग ऑफ देअर स्कीन तांची सबाय बरी दवर समी जेजू मातनी समी जेजू तांचे सर विश्वे आसात विशय जावन तांचे कान बरें आयकाशे कर दोळ्यांनी बरी दिश्ट मेळाशे कर नाकांत बरो उस्वास घेवंक वय तांकां कसलेच उस्मोड या ब्रोंकायटीस ह्या आस्थमॅटीक प्रॉब्लेम ह्या लंग्साचे वय पल्मनरी कसलेच समस्या नासतना समी जेजू तांकां राख आनी सांबाळ तशें समी जेजू तांकां जीबेक बरी भलायकी दी जिरवणेचे बरे विश्व दी एसिडिटी गॅस्ट्रायटीस सगळे गूण कर समी जेजू हय पायल्स ह्या आनी कितेंय वय जिरवणीचे समस्ये कॉन्स्टिपेशन जावचे या पॅन्क्रियाटीक समस्ये या लंग्स आनी कितें लिवराचे समस्ये या गॉल ब्लॅडराचे समस्ये गूण कर समी जेजू तशेंच समी जेजू तांकां लंग्सांत तांच्या पप्सांनी संपूर्ण बरी भलायकी दी कसल्याच तराची TB जायना जावं दी तांच्या लंग्सांत उदक भरल्यार समी जेजू गूण कर जेजू आनी कोणाक वय तांकां लंग्साची पिडा आसा आनी थोड्यांक बोरयांची पिडा आसा बोरयो दुखतात काळजाची पिडा आसा समी जेजू गूण कर काळजाची पिडा वय कोलेस्ट्रॉल चड जाला या ब्लड प्रेशर आसा काळीज अस्कस जाला या थंयसर आर्टरीज ब्लॉक जाल्यात सगळे गूण कर समी जेजू आनी कोणा डायबिटीस आसा रक्ताची पिडा आसा गूण कर समी जेजू रक्तांत साखरेची पिडा आसा या रगत चड जाला आनी थोड्यांक रगत उणें आसा या रक्ताचें कॅन्सर आसा रक्तांत इन्फेक्शन आसा आनी थोड्यांचे रगताचे खण उणें आसात व्हायट ब्लड सेल्स उणें आसात या रेड ब्लड सेल्स उणें आसा आनी थोड्यांक प्लास्मान्स उणें आसा आनी थोड्यांक रक्तांत वय जायते विटामिन्स उणें आसा समी जेजू तांकां गूण कर बरें कर आनी जायते जाणां हाडांची पिडा वय बुजांची हाडां दुखतात ह्या हातांची हाडां दुखतात हात मुय येयल्या बरी जातात बोटान ती बोळना हात वयर सकला करूंक जायना बुजां दुखतात गोमटी दुखतात जेजू तांकां गूण कर हाडांची पिडा गूण कर माथ्या तान पांयां पर्यंत विशेश जावन पाटीच्या कण्याची दूख आसा थोड्यांक पेंगटाची दूख आसा आनी थोड्यांक पोटऱ्यांची हाडां दुखतात दंपराकाटी दुखतात सकयल्या पांयांची हाडां दुखतात जेजू तांकां गूण कर म्हण लालेवन मागता समी जेजू ह्या बोपय सक्रामेंतान तूं खरोच हजर आसाय समी जेजू हर एकल्यांची दया कर समी जेजू आनी जायते जाणांक समी जेजू आसात ते पिडा वय किडनीचे समस्या आसात मुताचे समस्या आसात युरिनरी इन्फेक्शन किडनी अस्कस जाल्यात किडनींत फातर जातात मुताचे त्या ब्लाडरांत युरिनरी ब्लाडरांत फातर जाल्यात जेजू तांकां गूण कर बरें कर आनी थोड्यांक लैंगीक अस्कत काय आसा आनी थोड्यांचे प्रोस्टेट ग्लँड ब्लॉक जाता मुतोंक सारकें जायना मूत बांदल्या बरी जाता त्या दादल्यांक विशेश कस जातात सर्जरी करचें म्हूण सांगलां थोड्यांक प्रोस्टेट ग्लँडाचे कॅन्सर आसा आनी थोड्यांक युरिनरी ब्लाडराचे कॅन्सर आसा आनी थोड्यांक किडनीचेच कॅन्सर आसा वय समी जेजू फादर मॉसेस म्हणलो आसा ताका ते समस्या आसात कॅन्सर आसा ताका मुताच्या त्या पस्कटांत इन दॅट मुताच्या बॅगांत युरिनरी ब्लाडरांत समी जेजू ताका गूण कर बरें कर जे समी जेजू आनी जायते जाणांक वय थंयसर स्त्रियांक आमच्या वय ओवेरियन सिस्ट आसा फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाला आनी थोड्यांक ओवरिसांत एग फॉर्मेशन सारकें जायना आनी थोड्यांक रक्तस्राव सारको जायना फायब्रॉइड्स आसात PCOD समस्या आसात वय आनी थोड्यांक अस्कत काय आसा वय लैंगीक अस्कत काय आसा ह्या वरवीं काज जाल्ल्या वरवीं भुरग्यांचे देणे मेळों की तांकां जायते अडखळ समी जेजू हर एक पिडा गूण कर समी जेजू आमच्या भाव भयणी पासत कुटुंबाच्या सान्या पासत सगळ्या संवसार भर आसल्या पिडेसां पासत वय समी जेजू परतून मागता हर एकल्यांची पिडा गूण कर हर एकल्यांची पिडा गूण कर वय लंग कॅन्सरा वरवीं कश्ट आतां एक भयण सेल्विया ताका गूण कर समी जेजू देसिंत आनी एक भयण आसा गूण कर समी जेजू आनी एक भाव थंयसर आसा चार्ली म्हणलो ताका तूं गूण कर समी जेजू आनी एका भयणीक थंय आलोरा म्हणल्या एका भयणीक भुरग्याक तें गूण कर समी जेजू आयरा म्हणल्या एका भुरग्याक तूं गूण कर समी जेजू वय सेरा म्हणल्या गूण कर समी जेजू हर एकल्या पिडेस्तां खातीर समी जेजू आमी मागता सावेक तूं गूण कर वय प्रकाशाक बरें कर समी जेजू प्रीता म्हणल्या एका तरणाट्याक गूण कर समी जेजू हालेलुया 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 समी जेजू हर एकल्यांक बरें कर हर एकल्यांक ह्या बोपय सक्रामेंतांत थावन बरें कर समी जेजू तुजे थावन ती गूण करची सकत भायर सरून वाळटली आनी समेस्तांक गूण करतली तर समी जेजू सगळ्या संवसारभर आमकां कळीत असल्या पिडेस्तां खातीर पातयेणी आनी विस्वासान आमी मागता आसतना तुवें म्हळाय तूं सत मानशी जाल्यार तूं देवाची महिमा तूं पळयतलोय तूं देवाची महिमा तूं पळयतली आमी सतमंता समी जेजू आमी विश्वास दवरता समी जेजू आमी भावार्थान मागता समी जेजू दया कर काकूत कर म्हाका न्हू समी जेजू दया करता काकूत करता देखून तूं खंयसर आसल्यार भावार्थान विश्वासान तूं माग तांचें नांव काण माग तुज्या कुटुंबांत कोणाक समी जेजूची कृपा गरज आसा तांचें नांव काण तूं माग कित्याक समी जेजू थंयसर बोपयत पुस्तकांत आमच्या लागीं उलोवन अशें म्हळां रोमन्स चॅप्टर 9:15 रोमाकारां बरयलें पत्र अध्याय 9:15 म्हाका जाय ताची हांव काकूळट करतलो आनी म्हाका जाय तांकां हांव कणवळाय दाखयतलो देवाक मोगाच्यान कोणाक जाय तांकां तो कणवळाय दाखयता जर तर आमी कश्टांत देवाक बोब मारल्यार देव आमकां आयकता देखून निर्गमन बूक
22 अध्याय 20 आणि 6 आमच्या कोंकणी ट्रान्सलेशनांत. इन इंग्लिश इट इज एक्सोडस चॅप्टर 22 वर्स 27. वी रीड लायक दीस. अन्याय भक्तलो म्हाका बोब मारी जाल्यार हांव ताका आयकतलो, कित्याक हांव दयाळ सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान आमचो देव दयाळ, मोवाळ. कोणी रडत जाल्यार मोगाच्यान तो तांकां पळयता. तांचे दूख पळोवन मोगाच्यान तोय रडता. आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत 7व्या अध्यायांत 13व्या बळीर. गॉस्पल ऑफ लूक चॅप्टर 7 वर्स 13. नाईन गांवची एक विधव स्त्री ती रडोन आसली. तिका पळयतच सोम्याचें काळीज कणवाळ्यान भरलें म्हणटा पळय पुस्तक. कणवाळ्यान भरलें, मोवाळ्यान भरलें, बिरमोतीन भरलें. आनी ताणें तिका म्हळें रडनाका म्हणलो तो तिका. कणवाळ्यान भरलो. ही वॉज मूड विथ कंपॅशन. कंपॅशन म्हळ्यार सोमी जेजू रडता जाल्यार सांगता एक जाता. कंपॅशन म्हळ्यार कोणी रडतात आनी हें बघतात जाल्यार ताचे सांगता एक जावन ताणें भोगून आसचे कश्ट आमचे करून घेवचे, आमी समजून घेवचे आनी तांच्या सांगता रडचे. जेजूय मोगाच्यान नायन गांवच्या विधव स्त्रियेचें दूख पळोवन तोय रडलो. जावंक पुरो जेजून आपल्या आवयचें मरियमाचें दूख उगडासा हाडून तो रडलो. तर एक विधव स्त्री रडता. एक दीस सोमी जेजूय खुर्सार मरता आसतना त्या खुर्सा म्हणी मोरी माय उबे रावन आसतली. त्या दाळा ती विधव जावन आसतली. तिचो पती तेतल्या पर्यांत वय सांजोचे बाप मरण पावल्लो आसतलो. तिका बुजयतलो कोणी ना आनी ती रडतली. तें दूख जेजून पयलेंच पळयलें आनी नायन गांवच्या स्त्रियेक पळोवन तो रडलो. आनी तो तिका म्हणलो रडनाका. वय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी, कसलेंय दूख तुज्या जिवितांत आसा, कसलेंय कस तुज्या जिवितांत आसात, उडास तर सोमी जेजू तुका पळोवन आसा. तुका पळोवन तोय रडोन आसा आनी तोय तुका म्हणटा रडनाका. तुका तें आयकना जावंक पुरो. कित्याक आयकना? आमी जाणा मोगाच्यान पयत पुस्तकच म्हणटा, जर तर आमी चड आनी चड देवाच्या हाजीरपणांत आमचो वेळ करचिना, आमी आमच्याच संवसारांत, लौकीक संवसारांत वस्तूंक, ग्रेस्तकायेक आनी संवसारीक खुशालकायेक आनी संवसाराच्या सर तराच्या संगतीक आमी संपूर्ण तरान लबदोन जियेल्या तर आमकां आमच्याच जिवाचो ताळो आयकना, आमच्याच आत्म्याचो ताळो आयकना. आमच्या जिवात, आमच्या आत्म्यांत मात्र इन आवर कॉन्शियन्स, इन आवर सोल, इन आवर स्पिरीट वी कॅन हियर द वॉयस ऑफ द प्रायम स्पिरीट, दॅट इज परमात्मा, सर पदवेदार देवाचो ताळो. तरी जेजू तरी निरंतरी आमच्या लागीं उलोवन आसा. आमी ताचो ताळो आयकतच मोगाच्यान आमकां सुमधूर घडयो मेळटल्यो, सुमधूर दैवीक घडयो. देखून मोगाच्यान जायतीं जाणां दैवीक रेते मदें येतात, वस्तेची रेतेर करतात. एका दिसाची रेतेर गेल्यार केवल 1 या 2 वरां येवन मागणें केल्यार तितलो अनुभव आमकां जायना. कित्याक आमकां संवसारांत आसल्यांक, संवसारांत लौकीक संवसारांत मेकळे जावन देवाच्या हाजीरपणांत विरगोवंक जायतो वेळ लागता. कित्याक आमच्या कानाक, आमच्या दोळ्यांक, आमच्या नाकाक, आमच्या जिबीक, आमच्या सगळ्या कुडीक संवसाराचेच संगतींत वय अनुभव करून संवय जाल्या. आनी आमी त्या संगतींतान मेकळे जावन आत्म्यांत जिवन, सतान आनी आत्म्यान देवाचें आराधन करून आत्म्यान देवाच्या आत्म्याक आयकूंक आमी प्रयत्न करीत. तेन्ना त्याच सर्गीच्या आत्म्यातावन, देवा बापातावन, सुम्या जेजूतावन, पवित्र आत्म्यातावन हर एक आशिर्वादा मोगाच्यान आमी जोडून घेवंक शकता. जेजू रडलो, लाजराच्या फोंडा सरशी तो रडलो. आमी वाचता थंयसर जुवांच्या वांजेलांत 11 अध्याय 33 वळ. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 11 वर्स 33. मोरी आनी मार्ताची बहीण मरी आनी तिचे सांगाता आयलेले जुदेव रडतात तें पळोवन जेजूचें काळीज कळवळ्ळें आनी तो सुस्कारलो. आतां जेजू रडलो मोगाच्यान लाजर मेल्ल्या खातीर मात्र न्ही. कित्याक लाजर तरी जेजूच्या दोळ्या मुखारच आसा. मोगाच्यान देवाक मरण म्हणलें ना. कित्याक तो सर्गींत तावन दीस घालता आसतना मनीस कुडींत मरता, मनशाची कूड मरता, मनीस मरना. मनीस देवा मुखारच आसा. देखून जेजू लाजराच्या फोंडा सरशी गेल्या तक्षण लाजर म्हण आपयता आनी लाजरान जेजूचें उतर आयकलो. कित्याक लाजर त्या कुडीन नातलो, पूण लाजर सोम्याच्या मुखारच आसा, आत्म्या रुपान मोगाच्यान ताच्या मुखारच आसा. सोमी जेजू आपल्या आत्म्याच्या दोळ्यांनी लाजराक पळोवनूच आसा. देखून जेजू रडलो जाल्यार कित्याक रडलो? लाजर मेला म्हणून जेजू रडोना. मोरयेचें, तिच्या भयणी मार्ताचें आनी तांच्या कुटुंबाच्या त्या जुदेवांचें रडणें पळोवन, तांचें दूख पळोवन जेजू रडलो. म्हणजे ही हॅड द कंपॅशन
जेजू थंय म्हाका ती कणवाळाय, ती मोवाळाय, ती दायाळाय, ती मोवाळाय, ती ती काकूत ताचे थंय बरोवन वमता. देखून तो कंपॅशन दाखयता. कंपॅशन म्हळ्यार त्या देवाच्या कश्ट तो समजता आनी तोय तांचे सांगता एक जाता. मरयेचे आनी तिच्या बहिणीचे मार्थाचे दूख समजता, तांचे थंय एक जाता. जेजू म्हाका म्हजे थंय तुजे थंय एक जाता. तूं थंय कश्टाताय तूं म्हणा नाका म्हजें दूख कश्ट कोणाक कळना. म्हाका पयलें हांवूय तशें चिंता. एक फावटी म्हाका ह्या कॅरिस्मॅटीक मागण्याक हांव आयलो आनी हांगासर निरंतरी मागणी ध्यान करता आसतना बापूय सकाळचें आराधन करतना सोम्या थंय एक जातना म्हाका अनुभव जाला. सोमी म्हज्या सांगाताच आसा. म्हजे हर एक कश्ट तोय सोंसता. म्हजी हर एक दूख तोय पळयता. म्हजे दळदिरपणूय पळयता. म्हजे पातकी पळयता. म्हजी अस्कतकाय पळयता. म्हजे जिवितांत हांवें सोंसचे अन्याय ह्या कोणेंय म्हाका दुखयल्या वेळार जेजूय म्हज्या सांगाता रडता. आनी एक फावटी म्हाका तो अनुभव केल्या. ताज्या उपरांत म्हाका आमकां दैवीक सुमातर घडयो. कित्याक म्हज्या कश्टांत हांव एकसरो न्ही, म्हज्या दुखांत हांव एकसरो न्ही. म्हजो जेजू म्हज्या सांगाता आसा. देखून थंयसर जुवांचो वांजेल 11 अध्याय 35 वळ म्हणटा जेजू रडलो. म्हाका तूं काय तो अनुभव जायचे वैयक्तीक अनुभव. जेजू तुज्या कश्टांत तुज्या सांगाता रडता. तो तुज्या सांगाता रडता. तुका आरावन धरता. तुका पटलोवन धरता. माथेवाचें वांजेल तुमी उक्त केल्यार अध्याय 15 20 आनी 9 आनी 30 वळ अशें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 29 to 30. थंयसो भायर सरन जेजू गलिलिया सरोवराच्या तेडीची वाट धरून फुडें गेलो. उपरांत तो दोंगरार चडोन बसलो. तेन्ना लोकां जमे मोन्यांक, कुरड्यांक, थोंट्यांक, पांगळ्यांक आनी हेर पिडेस्तांक घेवन ताचे सरशीं आयले आनी ताणें तांकां ताच्या पांयां सरशीं दवरलीं आनी ताणें तांकां सगळ्यांक गूण केली. प्रेज द लॉर्ड. आनी 32 वळ म्हणटा वर्स 32. तवळ जेजून आपल्या शिसांक सरशीं आपयलें आनी म्हळें ह्या लोकांचे म्हाका सुरसुरे दिसतात. जेजूक म्हाका लोकांचे सुरसुरे दिसतात. बिरमो दिसता. तांची दया दिसता. म्हजेर तुजेर म्हाका दिश्ट घालतना जेजूक दया दिसता, बिरमो दिसता. आमचे हर एक कश्ट तो हळू करूंक आशेता आनी ताका साध्य आसा. मोन्यांक जीब दिल्लो देव, केप्यांक कान आयकाशें केल्लो देव, कुरड्यांक नवे दोळे दिल्ले देव, मेल्ल्यांक जीव गेल्लो देव, कुरड्यांक गूण केल्लो देव तुका गूण करूं शकना गी. तुज्या जिवितांत कितें गरज आसा तें सगळें तो तुका दिवंक शकना गी. त्या बापूय सक्रामेंताचेरच दिश्ट घाल. त्या बापूय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल. जेजू आसा थंयसर. जेजूचो ताळो तूं आयक. जेजूचो अनुभव कर. जेजूचे मुखामळ पळय. तुजे कश्ट पळोवन तोय रडता. जर तर तूं थंय न्हिदोन आसाय, मरणाच्या खाटल्यार आसाय, कोणी ना म्हण चिंताय, भुरगीं नात म्हण चिंतात, ह्या तुजी जतन घेतली, कोणी नात ह्या जतन घेतली सयत तुका पळोवन ती कांठळटात, ह्या तुजी बेफारो करता, तुका सारकें खावंक जेवंक दिनात, ह्या तुजे कश्ट समजनात. पूण जेजू तुका समजता. त्या जेजूक तुजे कश्ट जाणात. त्या जेजूक म्हण निवार म्हाका सोमया जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू. जेजू लागीं परतून आमी मागया. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू. तुझ्या दुखांचे बोजे घेऊन आयला, रडोन रडोन कंगाल जाला. मुझी मुळ्या सर्वांनी म्हाका सांडला, जिवीत म्हाका नाका जाला. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू. निवार म्हाका जेजू, निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, आपड म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू, गूण कर म्हाका जेजू. सगळ्यां जेजू गूण कर जेजू, निवार जेजू, सोडय जेजू, सुडकाची जेजू, परीक्षेंत पास कर जेजू. SSLC भुरग्यां पासत मागता हांव जेजू. 4 जाणां SSLC शिकच्या भुरग्यांक शिकोवंक वचूं जायना, सकाळीं उठोवंक जायना, आडसाय जाता.
आनी मोत डल जाल्या बरी जाता. थोड्यांक पिडा शिडा दोस्ता तकली पडापड आसा, थोड्यांक आंग दूख आसा, थोडी ह्या दिसांनी पडन, हात पाय मोडल्यात, प्लास्टर आसा, आनी थोड्यांक जिरवणीचे समस्ये. जेजू आमचे भुरगीं दाव्याची परीक्षा बरयतना रडता आमी. आमच्या भुरग्यांनी बरे मार्क्स काडचे जेजू दाव्यान. सर 10वी पर्यंतच्या भुरग्यांक तुका समर्पण दिता जेजू. PUC पर्यंतच्या भुरग्यांक बसत आमी मागता सुमी जेजू. तांणी बरें शिका जाय, सायन्स शिकतात ती, बरे मार्क्स काडचे, आर्ट्स शिकतात, कॉमर्स शिकतात. येवच्या वर्सां तांणी MBBS शिका जाय, BSc नर्सिंग करी जाय, इंजिनियरिंग करी जाय, लॉ शिका जाय, CA पास जाय जाय. तांणी सायंटिस्ट जाय जाय, पायलट जाय जाय, एरोनॉट सायंटिस्ट जाय जाय, स्पेस सायंटिस्ट जाय जाय, IT इंडस्ट्री कसो जाय, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स शिका जाय, तांणी महान जाय जाय. समियान जेजू आमच्या सहर भुरग्यांक, सहर शिक्षा भुरग्यांक, विद्यार्थी तुज्या हातान समर्पण दिता. जेजू आशीर्वाद घाल जेजू. तुझी पीडा म्हाका तोस्ता जेजू, मुझे काळीज कांतीन रडता. अनवार म्हज्या दारार पावला जेजू, निवा म्हणून मागता. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. निवार म्हाका जेजू, सोडय म्हाका जेजू, आपोड म्हाका जेजू, गुण कर म्हाका जेजू. समिया जेजू विविध तरांची पिडा सोसतल्यापासून मागता जेजू तांकां गुण कर जेजू. सबार जाणां तकली पडापड, मायग्रेन, हेडेक, मानसीक पिडा राती न्हीद पडना. तकलेन कितें कितें जाता, मुयो सरल्या बरी जाता तकले भितर. कितें कितें नाका जाल्ली चिंतना येता, जीव घात करीचे म्हण बघता, जिवीतच नाका म्हण बघता. मानसीक पिडे वरवीं कितें कितें नाका जाल्ली चिंतना येता. जायते कश्ट आसा समिया जेजू. OCD, ऑब्सेसिव्ह कंपल्सिव्ह डिसऑर्डर, परतून परतून हात धुवचे, पांय धुवचे, कितलें धुल्यारी पावना. तकलेंत एका तरेची जडाय जावची, न्हीदच येवची, झेम येवची, कितेंच नाका म्हण बघचें, जीव घात करया म्हण बघचें, धांवन या म्हण बघचें. जेजू तांकां गुण कर जेजू. सबार जाणांक पायी पोलार पिडा आसा, ऑटिझम पिडा आसा, शिरांची अस्कत काय आसा, आनी सबार जाणांक सिझोफ्रेनीक आसा, आनी कितें कितें सर्तीक दिसचें नाका दोळ्यांक, नाका जाल्ली दर्शनां दिसची. सबार जाणांचे दुबाव येवचे, समस्या येवचे, दुबाव येवचे, सवालां येवची मतीन, राग येवचो, गाडी शिराब दिवचे, झगडचे, पेशा बरी करचे, सांगले आयकोवचे ना. समिया जेजू हे मानसीक पिडा गुण कर समिया जेजू. मानसीक पिडा गुण कर जेजू. सायकॅट्रीक पिडा गुण कर समिया जेजू. जायते जाणांक दोळ्यांची अस्कत काय तांकां दोळ्यांक बरी दीस दी जेजू. तांचे शिकप शिकोवंक जाय, तांचे कंप्युटराचेर काम करूंक, IT इंडस्ट्रीन काम करूंक, तांच्या कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळोवंक बऱ्या दोळ्यांची दीस जाय जेजू. दोळ्यांची दीस दी जेजू. सबार जाणांक कान आयकनात आनी थोड्यांक वर्टिगोचे समस्या आसा. जीसस हील दोज पीपल हू आर गोईंग थ्रू वर्टिगो. Shanti is being healed of your vertigo right now. Shanti is being healed. Delisha, you are being healed of your pain in the ear or hearing problems. You are healed of your deafness. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Preval देव आशीर्वाद केला आसा. Prema is being healed right now. समिया जेजू आशीर्वाद घाल कोणाक ते आस्थमॅटिक प्रॉब्लेम आसा, सायनसायटीचे प्रॉब्लेम आसात, लंग्साचे प्रॉब्लेम्स आसात, आनी कोणाक लंग्सांत उदक भरलां. सिल्विया म्हणल्या भयणीक लंग्साचे कॅन्सर जाला. जेजू गुण कर ताका बरें कर. जेसिंता म्हणल्याक लंग्साचे कॅन्सर आसा. जेजू गुण कर ताका बरें कर जेजू. जेजू बरें कर. हाडांची पिडा बरें कर जेजू. जिरवणीचे समस्ये बरें कर जेजू. लैंगिक समस्ये, युरिनरी समस्ये, मुताचे समस्ये, प्रोस्टेट ग्लँडाचे समस्ये, दंप्रगंडी अस्कत जाल्या चलोवंक जायना. लिना म्हणल्या भयणीक जेजू गुण कर. दंप्रगंडी बोळ दी जेजू. खरी एक पिडा गुण कर जेजू. लाल येवन मागता सिमिया जेजू. दुकानी रडतात मुझे दोळे, काही बसो वाढदिसना.
तुझ्या पात्याचे दीस तू लावन पळे तुझ्या मोगा तावन पयस वेसोना निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू खून कर म्हाका जेजू निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू खून कर म्हाका जेजू जेजू दया कर काकूत कर आश्रम असले कुटुंबाच्यानी तांकां सण सोडला ल्हानपणार जायते ताणें बरें कामां केल्या तरणाटपणार काजारी जिवितांत पूण तांकां आज कुटुंबाच्यांनी सण सोडला मोगाच्या मनशांनी सण सोडला आश्रमांत ती थंयसर कश्ट जाता निराश जाल्यान देदस्पर जाल्यान मानसीक सैत जाल्यान रोडोन रोडोन कांगाल जाल्यान जेजू आश्रमांत ती रोडोन असल्या आवय बापायची काकूत कर प्रायवंताची काकूत कर ल्हानांची काकूत कर आनी जायते जाण आसा प्रायवंत आपल्या घरांतूच आसा खटल्यार आसा जेजू तांची दया कर काकूत कर रडतात तांच्या भुरग्यांक वेळ ना ताका वेळ तांचे सांगता वेळ करसूं तांचे लागीं उलोवंक तांचे जतन घेवंक आनी थोडी जाणां ह्या मेळ्यांतूच आसा तांकां नितळ करना जायतो वेळ जालो तांकां सारकें नितळ करना सारकें खाण जेवण मेळना सारकें वखद तांकां मेळना कोणाकच तांची परवा ना उठोवंक तांकां जायना पेंकट दुखता हांग पांग दुखता दोळ्यांची दिश्ट उणें जाल्यार जिरवण सारकी ना जेजू मरणाच्या कटल्यार असल्या हर एकल्यांची तूं दया कर जायते जाणां ICUंत आसात इंटेन्सिव्ह केअर युनिट विपरीत पिडेस जावन मोतीर नासतना आसात आनी थोडी मोतीर आसात पूण तांचे हांग फांग जायते कश्ट जाता लिव्हर फेल जाला पॅन्क्रियास फेल जाला किडनी फेल जाल्यात काळीज फेल जाला थोड्यांक ब्रेन डेड जाल्या जेजू ताची गाया कर काकूत कर जेजू ऍक्सिडेंट जावन आस्पत्रेंत आसात हाडां म्हटल्यार पेंकट म्हटलां दबरागाटी म्हटल्यार फाटीच्या कणाची सर्जरी केल्या उपरांत सगळ्या कुडींतूच सेन्सेशन ना जेजू दया कर हर एका पिडेस ताची जेजू लाल येवन मागता हांव काकूत कर जेजू आयल्यात मुझे सलवणे व सलवणी आयल्या कंतीन मुजो जीव सगळो विरोन गेला निरासपणा हांव बुडोन गेला निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू खून कर म्हाका जेजू तूंय उलो मार समियाक निवार म्हाका जेजू सोडय म्हाका जेजू आपोड म्हाका जेजू खून कर म्हाका देवा घरका आणि होगळाप देऊन तुझ्या गरजो सम्या मकार तो कसलो सुखन दुसको जरी नाका पगार तुमचे सोर गरजो देवा घरका आणि होगळाप देऊन समर्पण या सम्या जिसच्या पायां तळा जमै दोरा हालेलुया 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 सम्या जेजू आमी मागता जो कोण काम आशेता सम्या जेजू सबार जाणांक आयच्या संवसारांत काम ना शिकप अखेर जालां काम सुद्दां आसात काम ना जेजू तांकां वेळार काम मेळा शंकर सम्या जेजू कामाच्या जाग्यार प्रमोशन आशेता तें प्रमोशन मेळा शंकर सम्या जेजू वय सबार जाणांक रीण आसा वय फ्लॅट काणयलां घर काणयलां लोन काडलां तें लोन फारीक करूंक कश्ट जातात आनी थोड्यांनी पयशे लोन काडलां भायल्या गांव वचोंक विजा खातीर पासपोर्टा खातीर आनी कामा खातीर एजंटा पयशे दिल्यात आतां तें वय काम येना सम्या जेजू तांकां वेळार काम मेळा शंकर ते इज्रायलांत जावन दी गल्फाच्या देशांनी जावन दी त्या युरोपाच्या देशांनी या कॅनडा अमेरिका ऑस्ट्रेलिया खंय जावन दी या सिंगापूर मलेशिया खंय खंय वसा आशेता सम्या जेजू तांणी वसा शंकर त्या कामाच्या जाग्यार तांकां प्रमोशन मेळा शंकर जेजू आर्थीक अडचणी पस कर जेजू आर्थीक अडचणीवरी कश्ट जाता निराश जाल्यान देदेस्पर जाल्यान थोडी जाणां सम्या जेजू गॅम्बलिंग ऑनलायन फ्रॉडाक ती बली जाल्यान आनी थोड्यां ते गॅम्बलिंग करचें ऑनलायन गॅम्बलिंग करचें संवय जावन गेल्या कोंब्या काटा वेचें जुगारी वेचें पयशांनी खेळचें थंय काण घेवचें हांगा दिवचें हांगा काण घेवचें थंय दिवचें
कोणाकोणाचे पैसे काढण्याची सवय जाऊन गेल्या समिया जेजू या वाईट सवयांतले ताका भायर काड समिया जेजू ड्रग अडिक्ट मागता समिया जेजू अडिक्ट जाल्यान माल पिवण्याक सोऱ्याक आनी ड्रग्सांक बिडी सिगरेटीक नाका जाल्ल्या संगती मादक द्रव्यां समिया जेजू तांकां तूं निवार समिया जेजू देवसरच्या सैतानाच्या बंदड्यांतले तांकां निवार समिया जेजू तांचो आत्मे बचाव कर समिया जेजू आमच्या हर एकल्यांचे आत्मे बचाव कर समिया जेजू केदींच आमकां नाश जावंक दिनाका समिया जेजू देवचाराच्या हातांत आमी नाश जावंक दिनाका समिया जेजू जायतीं कुटुंबां नाशाच्या वाटेर आसा घोव बायलां झगडटा समिया जेजू आवय बापूय ही भुरगीं झगडटा सांगता समिया जेजू तांच्या मदें माया मोग एकवट फाव कर जायते जाणां जाग्या खातीर झगडटा समिया जेजू जागो बऱ्या तरान तांणी वांटे विंगड करी शंकर माया मोगान कोणाक कितें दिजे तें दी शंकर समिया जेजू थोडे गरबी जाल्यात हंकारी जाल्यात अब स्वार्थान भरल्यात वय कोणी प्रायवंताची या कुटुंबाच्या मोगाच्या मनशाची जतन घेनात पण आस्त बदीका खातीर झुजतात कोर्टाक कचेरी पुलीस स्टेशन वतात अन्यायान जोडले तांणी पाटी दी शंकर समिया जेजू तुवें कोणाक दिजे म्हण तुवें समिया जेजू तुवें दैवीक येवजण येवजिलाय त्या सेन्स जावं दी समिया जेजू मनशाचो स्वार्थ पयस कर समिया जेजू तांचे महत्व सोडाय जेजू तांच्या जिवितांत आयिल्लो तो शिराप पयस कर समिया जेजू वय जाग्या खातीर झुजोन कोणाक मेळाचें असलें तें लोटून सबार जाणांनी शिराप जोड घेतल्यात तांच्या जिवितांत पातकाची शिक्षा जोड घेतल्या वय समिया जेजू तांच्या जिवितांत काळोख अंधकार आयला ह्या सर्वांतले ताका निवार समिया जेजू जेजू तूंच म्हाका पुरो तुजे शिवाय दुसरें कांयच नाका जेजू अशें आमकां हर एकल्यां सांगूंक समिया जेजू तुजे कृपा दी काळजांत हांव लालेवन आमी मागया तूंच पुरो म्हाका तूंच पुरो आमच्या कंताराच्या बुकांत E9 ऑन पेज नंबर 112 112 तूच पुरो म्हाका तूच पुरो तूच म्हजो गोडी बरो तूच पुरो म्हाका तूच पुरो तूच म्हजो गोडी बरो Poskătai tu din soro दुश्मनात कर पारो Poskătai tu din soro दुश्मनात कर पारो तुस पुरो सम्या तुस पुरो तुस मोजो गोडी बरो तुस पुरो सम्या तुस पुरो मोजो गोडी बरो समिया जेजू आमी मागता देवी कलर रेतेर मंदिरात बसत हांगासर जावन आसची कोंकणी रेतेर बऱ्या तरान जावन ती समिया जेजू वय हांगासर कोंकणी रेतेर जावन आसा 22 तारखेच्यान 25 तारखे पर्यंत म्हणजे आज दनपार 1 वरां पर्यंत हांगासर रेतेर आयिल्ल्यांक ती रेतेर फळाद एक आनी बळाद एक जावं दी आनी हाज्या उपरांत आसची ती रेतेर 20 आनी 9 30 आनी 30 आनी 1 तारखेर 29 30 आनी 31 20 आनी 9 तारखेर ब्रेस्तारा ती सकाळी 9 वरार ह्या रेतेरीची सुरवात जाता आनी शनिवारा सांजेर दनपारा उपरांत ती रेतेर अखेर जाता शनिवारच्या रेतेरी सांगता प्रायवंताची रेतेर प्रायवंत सांगता तरणाट्यांनी ल्हानांनी सगळ्यांनी येवन प्रायवंतांक एक प्रेरण दिशें प्रायवंतांक एक सांगात दिशें प्रायवंताचे उतरपायाचे दीस संतोषाचे आनंदाचे करीशें समिया जेजू सगळ्यांनी मेळोन ही रेतेर करीशें आमचेर आशिर्वाद घाल देवी कलर ते म्हणटा हर एका रेतेर बसत आनी विशेश जावन हर एका शनिवार जावच्या एका दिसाच्या रेतेर बसत ऑनलायन जावच्या रेतेर बसत हांगासर आसच्या सर योजना बसत हांगासर एक लिफ्ट जायचे समिया जेजू प्रायवंतांक वयर सोडोंक जायना लिफ्ट जायचे ताका जाय आसलें दान वेळार ये शंकर समिया जेजू सरकारान परमिशन वेळार ये शंकर समिया जेजू आमची हर एक कामां दुरस्तीची कामां आसात देवी कलरित्या मंदिरांत सर दुरस्तीची कामां पोरणी जाल्ली बिल्डिंग आसात तांकां पेंट काडचे रिपेर करचे हाका सगळे समिया जेजू आर्थीक अडचणी सगळी आसा समिया जेजू पैसे तुंच वदकसून दिवचो देव यहोवा जायरा याहवे इरहे प्रोवाइड फॉर एवरी नीड ऑफ डिवाइन कॉल सेंटर परतून आमी मागता समिया जेजू तुंचो आधार म्हाका तुंचो आधार तू सादार म्हाका तू सादार तू सरगार पावोन चेंदा तू सादार म्हाका तू सादार तू सरगार पावोन चेंदा वार सुकलेल्यांक तूच फुडार पातकी मनशांक माफुदार वार सुकलेल्यांक तूच फुडार पातकी मनशांक माफुदार तू सादार सोम्या तू सादार तू सरगार पावोन चेंदा तू सादार सोम्या तू सादार तू सरगार पावोन चेंदा
समेस्त तांच्या घरसां बसत मागता ह्या दिसांनी कोणाचे काजाराचे कार्य आसात, रोसाची कार्य आसात आनी कराराचे कार्य आसात, जुबले आसात, तांचेर आशिर्वाद घाल, कसलीच अडखळ नासतना बऱ्या तरान ती कार्य जावन दी. कोण आशेतात जिविताची एक सांगातीन तांकां एक जिविताचो सांगातीन फावो कर समियान जेजू. आशिर्वाद घाल समियान जेजू, बेसांव घाल समियान जेजू. काजारी जिवितांत भुरग्यांतल्यांक वेळार भुरग्यांचे देणे फावो कर समियान जेजू. घोवा बैला मध्ये वर्ता माया मोग एक कोट कितेंय सोडवणें जाल्यार सयत एकामेका बगसून तांणी आदर्श तरान कुटुंबा जिवीत जिये शंकर समियान जेजू. एक सुरी जायत जाण आसा समियान जेजू. घोवान सोडलां, बैलान सोडलां, घोव मेला, बायल मेल्या, एक सुरी जाल्यार समियान जेजू. तांची दुखां तूं जाणाय समियान जेजू. नायन गांवच्या विधव स्त्री एक सांग रडा नाका म्हूण बुजयलो जेजू. बुजय समियान जेजू. जायती जाणां आस्पत्रेंत एक सुरी आसात, जैलांत आसात एक सुरी, दर्यामध्ये एक सुरी आसात, परगांवांत काम करच्या जाग्यार तांकां भायर सोडनात, गुलामा बरी दोन काण गेला, एक सुरी आसात, कश्ट जातात, अन्याय बघतात जेजू. तांची दया कर जेजू. शेजाऱ्यांत देवन कश्ट जाता समियान जेजू. घरा येवंक वचोंक एक वाट दिनात तांच्या तांच्या जाग्यारच तांकां भितर बंद म्हणल्या बरी कंद दवरला समियान जेजू. आपल्या देवापण्यांत निराशपण बघतल्या ह्या साकांक धार्मीक भाव भयणीक तुका समर्पण दिता जेजू. तुंस आमकां जाय जेजू. तुंस फावो म्हाका, तुंस फावो. तुस फावो म्हाका, तुस फावो, तुस मुझे वाटेर. तुस फावो म्हाका, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. जीव दिलोय दावन दावन काळो, परवशाचे कीन फाको. जीव दिलोय दावन दावन काळो, परवशाचे किरण फाको. तुस फावो सोम्या, तुस फावो, तुस मुझे वाटेक दिवो. तुंस फावो सोम्या, तुंस फावो, तुंस मुझे वाटेक दिवो. तुस पुरो सोम्या, तुस पुरो, तुस म्हजो गवळी करो. तुस आदार सोम्या, तुस आदार, तुस सरगार पावोचे दार. प्रार्थुया. ये देवा, या पवित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करता आसतना तांतूं बसयलेले आमी जोडूंक ह्या संवसाराच्या सरकाळोकाचेर जैत व्हरून तुज्या दैवीक उजवाडान सासणाच्या जिविताक आमी सुरक्षीत फावोंक फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. सर्वेस्पोर देव तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमच्या वयर आसो आनी तुमकां सदांच आशिर्वादांनी बरो. तुमच्या मुखल्यान आसो आनी ताच्या मुखामळ असो परचळ तुमचेर फांकोवन तुमकां परचळीत करूं. तुमच्या फाटल्यान आसो आनी तुमची जतन घेवं. तुमच्या भोंवतणी आसो तुमचें संरक्षण करूं. अशें सरपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. युवकांचें बोळ तांची होडवीक, पिके केस म्हातारांचो श्रृंगार म्हूण ह्यो बूक अध्याय 20 वोळ 20 आनी 9. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 20 वर्स 29. पळय मोगाच्यानो, आमी प्राय जाता आसतना प्रायेन सांगत आस दैवीक जाणवायेन आमी प्रगती जोडी जाय. देखून दैवीक लोरेत्र मंदिरान 9व्या वर्सांत एक अपुरबायेचो अवकाश जानेवारीच्या 20 आनी 9, 30 आनी 30 आनी 1 तारीखेर विशेष प्रायवंतांची सिनियर सिटिझनांची रेतेर आसा. या तुमी ही रेतेर ब्रेस्तारा दीस 20 आनी 9 तारीखेर सकाळी 9 वरार आरंभ जाता. तुमकां येता आसतना इल्ली गळाय जावी येत. उपरांत हांगासर रावचें. शुक्रार सोनवारा दनपारां 3 वरार ह्या रेतेरीचो अखेर जाता. या मोगाच्यानो सांगाता मेळोन आमी प्रायेन आनी दैवीक जाणवायेन उतर प्रायेक आमी पावया. तुमकां समेस्ता मोगान हांव स्वागत करता. प्रायवंता खातीर विशेष सवलती हांगासर दैवीक लोरेत्र मंदिरांत आसतल्यो.